मोगाल म्हज्या तियात्रिस्तांनी हांव पास्कोल चिकाले आयज हांव चड म्हणजे चड खोशी जालो तुमी एकवट करून आयज आमच्या पाय हॉलाच्या भायर आयले आनी सपोर्ट दाखयलो म्हणून सांव फ्रांसीस शावेर आमच्या पात्रोन सांताक खरेंच एक खोशेची गजाल तुमी आयले म्हणून आनी बरें दिसलें सगळे आयले म्हणून। हांव सांगता हांव कित्याक येवंक ना पळय तो पयलो हांव येवंक ना कित्याक 3 दीस हांव सॅटर्डे संडे ऑफ आसता हांवें पेटीन काम करता 3 दीस हांव ऑफ आसलो सो ताका लागून हांव ते प्रोटेस्टाक पावलो। जायते जाण आपणाचे कामां आसता पळय तेन्ना पावना सो ते प्रोटेस्टाक पावलो हांव। आनी आयज सोमार म्हणजे आमकां चड काम आसता ऑफिसान सो आमकां त्या दिसा रावचेंच पडटा सो तरी पूण हांवें चिंतलेलें येवपाक हाफ डे पूण म्हाजे कडेन लीव ना सो ताका लागून हांव आयज येवंक ना पूण म्हजो फूल सपोर्ट तुमच्या बरोबर आसलो। आनी हांवें तुमचो तो व्हिडियो पळयलो आमचे जे टीव्ही चॅनलाचेर गाजता पळय तो आनी खरेंच वालोत तुका की आमचो तियात्रिस्तांचो सपोर्ट दाखयलो म्हणून। आतां हांव एक क्लियर करूंक सोदतां जेन्ना ते प्रोटेस्ट चलताले तेन्ना हांव कॉमेडियन रिचर्ड तांच्या बरोबर आसलो सगळे प्रोटेस्टारा बरोबर ताका हांवें एकल्याकूच पळयलोलो आनी म्हाका म्हजे धुवेन आनी म्हजे बायलेन मोटिवेट केलो रिचर्ड बाबडो एकलो आहा थंयसर सो तूं कित्याक वचनाय हे जाल्ली रातची 10 वरां सो हांवें तांच्या उतराक एक तियात्रिस्तपण दाखोवपाक त्याच फाराक हांव उठलो आनी हांव गेलो आनी तांकां हांवें सपोर्ट दिवपाक हांवें चिंतलें राती ही जावन आसली शुक्रारची रात आनी गेलो थंयसर म्हजो एक एक्टर विशालूय आसलो सो बरें दिसलें म्हाका। थंयसर गेल्या उपरांत हांवें दुसरेय पळयले जशें बाबा झेवियर मायना आसलो पियर्सन आसलो आनी 2-3 जाण तियात्रीज आसले आमचे सो म्हाका आतां उगडास जायना आमचो एंटनी ते अंबाजी आमचो स्टेज सेटींग वालो आसलो आनी बारीक आनी असले तियात्री सो थंयसर कितें जालें पब्लीक आसली पळय ती इतले हॉट जाल्ले ते म्हाका पळयना फुडें म्हणूंक लागले तुमी तियात्रीज फकत तियातूच करपाक रे तियातूच करपाक तुमी आनी पयशे जोडपाक वय फकत तियात्र करपाक आनी कांतारां म्हणपाक आनी पयशे जोडपाक आनी आमी हांगा रस्त्यार रावपाक सो म्हाका तें खूब लागलें। हांव आयलो तो ताका लागून हांवें म्हटलें बाबा तुमी कितें उलोवपाचें आहा न्हू तुमी म्हाज्या कॅमेराचेर उलयात आनी हांव तेंच्या फुड्यान पावयतां सो आमी तो व्हिडियो केलो हांवें एक बायट घेतलो ते कोण तो प्रोटेस्टर आसलो पळय तो म्हणलो तियात्रिस्तांक हें करता तेचो घेतलो आनी खूब जाण उलोवपाक रेडी आसले म्हणजे व्हिडियो चड जातलो मागीर हांवें झेवियर मायनाचो घेतलो आनी मागीर हांव उलयलो हांवें म्हणलें तियात्रिस्ट बाबा तुमी घरा कित्याक आसा हांव वास्कोसून हांगा पावलो मरे जाल्यार प्रोटेस्ट चलता मारगांव सर्कला कडेन कोलवा सर्कला लागीं तुमी कुत्तोरी बेनावली सगळे व्हडले तियात्रीस मरे कोलवा मागीर चांदोर धर म्हणनाका आमचे म्हाका जायना म्हणनाका खंय आमचे नुवें सगळे तुमी तियात्रीस मरे तुमी येवंक जाय आसले अशें एका उल्याक गोंयच्या साहेबाच्या मोगाक लागून सो हांवें उलो मारलो येयात म्हणून हांवें म्हटलां कातरात करून घरा रावतले आनी ही उतरां लोकांनी म्हणलें कांतारात करून तुमी घरा रावतले काय म्हणून सो ताका लागून हांवें तो व्हिडियो केलो सो ह्या व्हिडियोचेर तुमी हर्ट जावचे न्हू हांवें तुमकां मोटिवेट केलें येयात आनी जरी तो त्या दिसांनी तो 2 दिसां आमची तर तियात्रिस्ताची तर मेजॉरिटी आसली न्हू जाल्यार आयज न्हू तुमकां सगळे लोक न्हू वयल्या पावड्यार दवरपाचे सारके जितले म्हाका फोन येयल्यात न्हू UK लंडन आनी आमचे कुवेटच्यान सगळे फोन येयल्यात न्हू म्हाका तियात्रीस खंय काय म्हणून आयज ते तियात्रिस्तांक सगळ्यांक उखलून दवरपाचे पूण कांय नजो बेटर लेट दॅन नेवर सो आतां हो व्हिडियो करपाक कारण एकूच आयज तियात्रिस्तांचो सगळ्यांचो एकवट जालो आनी आमचे सगळे तियात्राचे बोर्ड लायता तुमी सगळ्यांनी आपापल्याचे उलयले पूण एक दूख जाली म्हाका जेन्ना सर फन्स उलयलो मागीर मिलाग्रीस चांदोर उलयलो दुसरे उलयले सो ताच्या उपरांत जेन्ना प्रिन्स जॅकब उलोवंक आयलो तेन्ना तो रिफर करतालो वेलिंगकराक ताची उतरां सांगता हांव
जॅकोबान म्हटलें कितें, म्हाका ताची उतरां पासून ताचें नांव पासून घेवपाक म्हाका वीट येता. सो इन द बॅकग्रावंड कोणें म्हटलें पास्क्वाल दे चिकोल म्हणून, पास्क्वाल दे चिकोल. सो पास्क्वाल दे चिकाली ते पास्क्वाल दे चिकोल हें उतर ताणें म्हटलें. सो हे वाटेन दुसऱ्या तियात्रिस्तांनी ताका रागान पळयलो कोण तो. म्हाका डावट आसलो कोण पळय तो. सो हें जें आतां आख्ख्या वर्ल्डाक फामाद जाला हो व्हिडियो, तुमी म्हाका बिलिटल करता तितून रावन. पास्क्वाल दे चिकोल, हांव चिकलांतलो आयलां. चिकाली गांव बार्देसचो आमचो, कोलवाळे चिकाली, तुमी चिकोल म्हणटा म्हाका. त्याच्या उपरांत म्हाका हांवें 10 फावटी तो व्हिडियो पळयलो आनी म्हाका तो आवाज फॅमिलियर दिसोंक लागलो. आनी त्या धाकट्या व्हिडियोचो हांव एक बायट धाकटलो हें घालता, हांव क्लिप घालता, तुमी आयकात त्या मनशाचो. आतां जे कोणें उलयलो हांव ताचें नांव घेयना, कित्याक म्हाका ताचें नांव घेवंकूय वीट येता. पास्क्वाल दे चिकोल सान फ्रांसीस शावेराचे DNA टेस्ट करचे म्हणून तो आमचो. तुमी आयकात त्या मनशाचो आवाज. आनी तो पास्क्वाल दे चिकोल म्हणपी दुसरो कोणूच न्हय. हो जावन आसा आपूण व्हडलो कॉमेडियन म्हणटा तो कॉमेडियन जिजस आतां हांव. आरे जिजस चिकोल कोण ते लोक सगळो जायना चिकोल तो. ताका लागून आज इतली वर्सां तूं तियात्रान ना, कित्याक तूं चिकोल. अरे तूं चिकला, तुका शेतांतल्या चिकलाक कोण वयर रस्त्यार हाडिना मरे तुका. अरे तुजें तियात्रीसपण काबार मरे दुकरा. अरे तूं तियात्रान आसा रे आतां. हां, तूं दुसऱ्यांक हें करताय ते, हें मारताय पळय ते, पॉयंट मारताय ते चिकोल पळय म्हणून. तुका कोण घालता रे तियात्रान? आमी चिकोल? वय तुज्या पांयचे खाल्लां हें, ओ तुज्या मांयचे खाल्ला रे. हां, कोणाक म्हणटा रे तूं? तुका उतरां आहात रे, चिकोल म्हणटाय म्हाका. पास्क्वाल दे चिकोल म्हणटाय. दोळडिरो मरे तूं. तुज्या आनी एक भायर काडटा. तूं जेन्ना MPD नासलो न्हू तेन्नाय तुवें कितें केल्लें, म्हाजेर फॉल्स पुलीस कंप्लेन केल्ली बोगट्या पुलीस स्टेशनाचेर. हांव तुका मारूंक भोंवता म्हणून सुरी घेवन. आहा उगडास तुका? वय पुलिसांन कितें सांगलेलें तुका रे? पुलिसांन सांगलेलें तुका ते विसर म्हणून सांगलें मरे तुका. मागीर तूं हें कोमीक ही बारीक जाल्लें आनी तुवें विड्रॉ केल्लें मरे केस. तूं म्हाका सांगता तें? वय तुका इतलो बरे भाशेन तुका आमी रिटायरमेंट टायमार पासून तुका बरो हें केलो मरे. तूं आतां रिटायर्ड जाला आनी घरा बसलो MPDतलो आनी तूं दुसऱ्यांक आतां चिकोल म्हणूंक सोदताय. आरे दुकरा, दुसऱ्यांक मरे वायट म्हणून मरे तूं हिरो जायना काय? सगल्यांनी नोट केलो तुका तियात्रिस्तांनी तुवें म्हटलां पळय तें. आनी म्हाजे कडेन कन्फर्म सगळें जालें की तुवें म्हटलां म्हणून तें. हो व्हिडियो आतां व्हायरल जाता न्हू, व्हायरल जाता आतां व्हिडियो हो जातालो न्हू, तेन्ना तुका तियात्रीसपण कितें तें. आनी तुका न्हू तुज्या साश्टीकारून लोक तुज्या तोंडार मारतलेत तुवें म्हाका म्हटलां पळय तें. आनी तुमकां एक सांगता हांव, तियात्रीस मरे पास्क्वालाक तुमी करूंक ना म्हाका जाणाय. हांव म्हाजे खूब उदेशी 13 वर्सां जावन तियात्र बरोवन पयलो हांव तियात्रीस जालां. कोणें तुका न्हू कोणें म्हाका हेल्प करूंक ना वयल्या तियात्रीसपणान येवपाक. हांव म्हाजे उदेशी येयलां आनी आयज लोकांनी म्हाका उखलून धरला. आनी लोकांक लागून हांव आतां तियात्र म्हाजें कोत्ता. हेंका कोणाक तियात्रिस्त कोण वयर काडपाक न्हू, पूण हांव न्यू भुरग्यांक वयर काडटा. आयज न्यू 22 हांवें एक्टर रेडी केल्यात, 100 म्युजिशियन रेडी केले हांवें. कित्याक हो पार्क सांबाळूंक जाय म्हणून. चिकलान रावपाक न्हू. जायत्या भुरग्यांक कशी आहा ह्या तियात्रान येवपाची, ह्या फिल्डान येवपाची. पूण थोडे तुमी तियात्रीस मागीर इतले कुड्डे न्हू, एकामेकाक जोवतात तुमी तियात्रीस. तुमी समजा कितें आपूण कोत्ता तें जालें म्हणून दुसऱ्यांक मरे सकल घालनाका आनी आपूण वयर सरनाका. कळ्ळें मरे? आनी जिजस तुजें मरे तुका तुज्या चिंचोण्या बाजारान पासून तुका भोंवपाक नका मरे तोंड आसचें आतां. म्हजो व्हिडियो व्हायरल जाल्या उपरांत तुका सांगता. आनी पयलो व्हिडियो मरे तुज्या वॉट्सॅपार धाडटलो हांव तुका. कळ्ळें मरे? आनी हो व्हिडियो मरे हांव मरे युट्यूबार घालूंक वचना, पूण हो युट्यूबार घालून न्हू तुका आख्ख्या वर्ल्डाक फेमस करतलो चिकोल तो तूं म्हणून. वेलिंगरा फाटल्यान मरे आतां म्हाज्यान म्हणून आतां दोळडिरो तूं. जिजस आतां दोळडिरो, तियात्रीस न्हू तो दोळडिरो. मोगाच्या न्हू तियात्रीसपण सांबाळया. आनी असल्या दुकरांक न्हू केन्नाच आमच्या तियात्रान बी घालचें न्हू आमी. चड आनी चड देव बरें करूं.